Stay Bomagar Bobino and Ibergiano Gobraso Budwara Goborgal Rajit Kard Ami Prarabakelo Ani Azu Rajit Kardaso Poilo Kaitarachi Liturgy Ami Samrapta Rajit Madar Te Searche Munnai Then Samichinta Tono Rajit Kard Sursa Kardni Bagar Darsa Kard Patak searche आणि त्या वाक्य दर्शन पाtak आदार आम्ही देवतान वयस केला तर आता देवताई पाठी पडतोचो प्राचीन काळ परिवर्तन असो आणि नव जावसो काळ आणि आयची देवस्तुती ओ आमकां कशें आमी पाठी पडतोचे म्हणले विवरण देता आयची देवस्तुती नवीकरणा विशीं उलयता सैतानाच्या तळण्याचेर सैत वेल्ल्या उपरांत जेजूच्या जिवनांत नवो काळ उदेलो सैतानान जेजूक 3 फावटी नाडटा ताचे पयले तळणे जावन आसले फातर आसलो व्हड करप फातर आसलेले व्हड करप पूण जेजू कित्याक या तळणेक ओपना गुलाम जावना जेजूक सकत आसली कितेंच भोग नातले कष्ट नातले कित्याक ताका ती महिमा करची 5000 जणांक ताणें वडे वाटले तितले महिमा करची सकत आसली आनी फातर आसले वडे करूंक ताका जायना की खंडीत असो करूंक जाता पूण कित्याक ताणें हें उपयोगचो ना जर तर ताणें उपयोगशिल्लें तर कितें जातें सैतान वयल्यान बरें केन्ना ताळणे दिता पूण सैतानाचो इरादो दुसरो जावन आसता भितरलो इरादो सैतानाचो दुसरो आसचो जर तर जेजू ह्या ताळण्याक गुलाम जालो तर कितें जातलें आसलें जेजू ताची स्वाखुशी करता आसलो स्वाखुशी करता आसलो आनी थंयसर कितें जातालें म्हजे स्वाखुशी हांव करता म्हाका कितेंय करूंक जाता तूं कर तुका स्वाख जाता सर देवसा सांगता तुका करूंक जाता कर तुका पदवी आसा सकत आसा कर तूं कर कशें ताळणी घालता सैतान तुका कर जाता तूं देवाचो पूत न्ही जाता फातर आसले मोठे ग्रह तुका ही सकत आसा पूण जेजून ताची पदवी महिमा ताच्या स्वाकुशेक उपेक्षना प्रकार हेरांच्या कुशेक उपेक्षता आनी थंयसर देवान सांगले हांव देवाची खुशी करूंक हांगासर आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही देवाची खुशी करूंक हांगासर आयला आनी थंयसर सांगता पवित्र पुस्तक सांगता मनीस मोठ्यान मात्र जियेना आनी दुसरें ताळणें जावन आसा जेजूक अधिकाराची आशा दाखयता अधिकाराची आशा आनी शर्त कसले जेजूक ताका नमस्कार करीसे जेजूक ताका नमस्कार करीसे आनी जर तर ह्या ताळण्याक जेजू गुलाम जालो तर कितें जाता आसलें सैतानाचो इरादो कसलो जावन आसलो पडून बारीक इजी नमस्कार केल्यार सर पदवी मेळटी पूण जेजू कितें सांगता जेजून सांगलें आसा जोआंच्या सुवातेंत अध्याय 8 ओळ 4:4 कोणे संसाराचेर अधिकाऱ्यांनी वैभव ताचे स्वाधीन सोडला सैतान पटीचो बापाय म्हणून आपयता सैतान पटीचो बापाय तो पडकिरो आनी सैतानाची उतरां कसली जावन आसली ह्या सर्वचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका कशी आसा हांवें तो दिवेत
तू म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें तुजें जातलें बऱ्या रितीन बऱ्या मोवाड्याच्या बऱ्या वाठारांनी प्रॅक्टिकल दिल्लें बरें. पूण असो इरादो कसलो जावन आसलो. जर तर जेजू ह्या ताळण्यांक गुलाम जाल्लो तर कितें जातलें. थंयसर सर्गी आनी संवसारी दोन पदवी तांचे मदें संबंध एकपोटू बेसन जातो. बापा आनी पुता मदें संबंध एकपोटू बेसन जातो. सर्गी आनी संवसारी पदवी दोन ह्या संवसाराच्या सैतानाच्या ताळणेक तो बुलोवना आनी तेंच जावन कितें सांगता. तो देवाच्या कुशेक वयले जालो आनी देवान ताका फिलिपिकाराक बऱ्या पत्रांत आमी पळयता आदी 2 वर्सो ताका देवान आदी उंच उबारलो. सर संवसारी आनी पाताळी ताचें नांव स्तुती करूंक आनी तेंच माथेवाच्या वाचेला आमी पळयता. अखेरीक जेजू सरका सरतना सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या कित्या खातीर देवाक तो विधेय जावन जालो. जर तर ह्या सैतानाच्या बोलावण्याक तो विधेय जालो तर थंय एकवट आसचो नासलो. पूण देवाच्या उलोवण्याक त्या विधेय जालो देखून सर्गी आनी संवसारी देवान ताका ती पदवी दिली. ताका वळखलो गेलो. पळया ही दुसरी ताळणी कशें सैतानान एकल्या उलयता. आनी तिसरें जावन आसा जेजू देवाळाच्या शिखराचेर उबो करणं. जर तूं देवाचो पूत तर आंगतान सकला उडी मार. असो अर्थ कितें. जर तर देवाचो पूत तर आंगतान सकला उडी मार. हे इजी वेज पळोवंक इजी आनी जेजूच्या वाटेन चलता. पवित्र पुस्तकांत सांगला तुका येवन आज राखतले. जेजू हो गुलाम जायना ह्या ताळणेक कित्या खातीर सैतानाचो इरादो दुसरो जावन आसलो. जर तर जेजू ह्या ताळण्यांक गुलाम जाल्लो तर कितें जातलें. कितें इजी आसलें पळया. जर तर तो ह्या त्या वयर शिखराच्या देवाळाच्या शिखरांतल्यान उडी मारलो तर आनी थंयसर कितेंच ताका येवन आंजाने राखून गेलें तर सगळो लोक थंयसर वतो. आनी तो शिखराच्या वयल्या दोतेतान सगळो उडी मारली आनी ताका कितेंच जावना कितलो उरतो न्ही. आनी सगळ्या कमांनी ताचें नांव घसता आनी सगळे लोक हांगासर येता. जेजूक हाडल्या गाडल्यान वचून स्वार्थ प्रसंग करची गरज नासली. सगळं थंयसर जावन थंयसर. पूण जेजू खंयचेय शॉर्टकट यूज करिना ताच्या जिवितांत. ताणें अशीर दारवाटल्यान रिगा म्हणून ताणेंच ताचें शिकवण सांगल्ली. पळया सैतान दुसऱ्या रितीन आमकां नाडटा. बऱ्या उतरांनी तो आमकां नाडटा. आमकां गुलाम करूंक शकता. कित्याक आमच्या आनी देवा मदलो संबंध तुटोवंक तो पळयता. आमकां कळीत ना पूण आमकां वयल्यान बरें दिसता. ताळणी आमकां कितेंच न्ही बगता कितेंच न्ही. पूण तसो सैतानाचो इरादो दुसरो जावन आसा. आमकां तें कळीत ना. आमचो आनी देवा मदलो संबंध तुटोवंक सैतान अनेक फावटी पळयता. आनी तेच आमी पळयता मनशास्त्र सांगतात आमी 4 रितीन ह्या संवसाराच्या सैतान आमकां वेळ घालता. 4 रितीन. पयलें जावन आसा टेम्पटेशन. तेंच जावन आसा ताळण्यो जेजूक आयल्यो. जेजून ती पयस केली. आमचें तें अर्याका दिसता दिसभर जिवितांत आमकां ताळण्यो येतात. वय कित्याक ते ताळण्यो येतात. आमची भावार्थ परीक्षा करप. आमी देवाचेर भावार्थ दवरता वा नायकी. पूण एक दीस म्हणले बरी आमकां ताळणी येतात. पूण जर तर ह्या ताळण्याक आमी बळटावन तर सैतान आमकां आनीक सर ताळणी दिता आनी दुसऱ्या स्टेजीक येता. एका स्टेजींतल्यान दुसरे स्टेज जावन आसा इन्फेस्टेशन, कंपल्शन, वडणी जावन आसा.
परतून करया. आता टेम्पटेशन म्हळ्यार आशा म्हळ्यार चॉकलेट खावचें वा कितें मोबायल पळोवचें वा अश्लील चित्र पळोवचें वा कितेंय जावं तें आसता. पूण हे दुसऱ्या स्टेजीर पावतना आमकां ओडणी जाता. अन्यपटी कवया सगळीं जावं तेय करतात आमी कितें केल्यार कितें चूक ना ओडणी आमी करीत संकट करतात न्ही की कोणी पळयना तर करया आमी दुसऱ्या स्टेजीर ओडणी जावंक आसा. आनी हाचे ओडणे कितेंय सर आमकां स्वतंत्र आसा फाटी पडोवचें नाका रावया. पण जर तर आमी आनी मुखार वता तर तिसरें जावन आसा ऑब्सेशन एडिक्शन सवय जावन येता ही आमचें तें मोबायल पळोवचें सवय जावन येता वा कशें नाका जाल्यार उडोवचें सवय जावन येता वा कानाक पावची चड कानाक पावची सवय जावन येता. हेरांचेर गुलाम चलोवचें सवय जावन येता. एडिक्शन आनी हातूंय आमकां आमचो अर्थ स्वतंत्र आमी उपयोग घेता जाल्यार आमच्या कशें आमकां समजून तसा फाटी पडटा. इल्लें म्हणें इल्लें कशें 10% सांगता तुवें करचें सुमानय तो गुलाम जालाय गुलाम जावन तसाय एडिक्शनाक अशें करचें सुमानय फाटी पडटा न्ही. पूण जाल्यार तुमी आयकना जाल्यार चवथ्या हद्दा पावता. फोर्थ स्टेज हे जावन आसा पोजेशन एन्स्लेवमेंट. आमी गुलाम जाता ह्या फोनाचे गुलाम जाता वा सोशल मिडियाचे गुलाम जाता वा वायट वितराचे गुलाम जाता गुलाम पावलो आनी सैतान आमकां फुल्ल वेडा करता. आमी कितें करता आमकां कळीत ना कित्याक आमचो स्वतंत्र सैतानाच्या आधीन आमी दिला. तो आमकां चलयता कितें जाय तें तो करता. कोणाचें सांगल्यार आमी करता कितें कोणी सांगल्यार बरें उतरां सांगल्यार आमकां काना पडना कित्याक आमीच करचें सुमा म्हणून सांगता. तें स्वतंत्र आमी अवतार घेता आनी ह्या वेळार कोणाची तुमची मागणी सलाना पगार घराची मागणी आनी देवाची कृपा मात्र आमकां राखता. देवाची कृपा मात्र आमकां राखता. देखून पळोवया आमी जागृत रावया. तेच सांगता पेद्रोच्या पहिल्या पत्रांत जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवचार गरज घातलेल्या स्वयंवरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. कोणाक सच्चे म्हण गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. म्हणून भावार्थ तीर रावरून ताका तुमी मुखार रावा. भावार्थ तीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. आमचो ताळ्योची कित्याक आमचें आमचो भावार्थ आमी देवाचेर भावार्थ दवरता किंवा ना की आमच्या देवाचेर आमचो भावार्थ तीर आसा की ब्लड आसा की गत आसा की म्हूण पळोवंक ती ताळणी येता. हर एक आमच्या जिवितांत हर एका दिसा म्हणल्या वरी आमी ती ताळणी झुजोवंक आसा. आमचो भावार्थ दृढ करूंक आसा. जर तर आमचो भावार्थ दृढ करना तर हो सैतान येवन वेड करता. तर सैतानाच्या उलोवण्याक आमी वेड घालनासतना तेच देवाची कृपा ह्या आमी ताच्या बलिदान वेळार मागया.